सगळे बिरावया. आमच्या बापा स्वर्गा बेल्या तुझी बोलणी एकठांय जाल्या एकाच मोना एकाच काळसा तुझे मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळसा तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन करू तुझ्या काळजांत संतोष दिवच्या एकाच मना एकाच काळसा तुझे मुखार आमी येता एकाच मना एकाच काळसा तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना आमचे मुखार दोन वाटो आसतात. तांतली खंयची एक विचून काडूंक आमकां सत्य आसा. एक वाट जिविताच्या उंड्याची घोटाय घेवन मुखार वचूंक व दुसरी वाट जिविताच्या गोडितांतल्यान गुणगुणून पळून वचूंक. आयच्या सेवाधर्माक शुभ वर्तमानांतलो हो विशय आमी काडला. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं मोजेशीं येयात. जेजू लागीं आमचो संबंद आमकां बोल दिता. बापाचें आयकूंक आनी शिकूंक आनी जिविताचे आडकोळीक काळजीदारपणान फुडो करूंक. आयज आमी बोणकोणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार पालटांव. कोण एकलो अशें म्हणटा, बी अ लव बॉम्ब, let it explode, not to kill, but to heal the broken hearts. देव मोगाळ आनी दोयाल. आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आपल्या पुताच्या मासा रोगता वरवीं तो आमकां पोसता. जेजूचेच गोठायेन बोणकोणींत आसलेल्या भावा भयणाच्या निर्शोलल्या काळजाक आमच्या मागण्या त्यागां आनी मोगा वरवीं धीर आनी आदार जावं आनी तांणी जिविताचे उंड्या वरवीं आपल्या जिवितांत येतोल्या कश्टांक फुडो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागुया. तशेंच तांच्या कुटुंबा पासत मागून संतोसान ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाच्या भाव भयणांनो, बोनकोणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार आमी संभ्रमता आनी हे मनान धरून सुरवातेच्या उतरान आमी आयकलां आमचो विशय. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं मोजेशीं येतात. आनी हेंच देवाचें येवजण. ताचे चडशीं सगळीं वचूंक आनी ताचे चडशीं गेल्यार आमी कितें अनुभवता. ताची दया, ताची काकलूत, ताचो मोग आमी अनुभवता. मोगान वाडूंक खेरीतपणी आमकां सगल्यांक उलो बोगसण एकामेका दिवन फुडें पावल मारूंक आमकां तो शिकयता. जाल्यार ह्या वेळार आमी खंय चुकी आदारल्यात जायत आमच्या उतरांतल्यान कोडण्यांतल्यान आमच्या चिंतनांतल्यान नियाळ करुया आनी देवाची काकलुतीक उलो मारून सोगली म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बायकून सदांच आंकवार मारीक सोगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. Krista काकूत कर, Krista काकूत कर, Krista काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. देवा वो स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्पोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढताय. आमचे काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थना. मोगाच्या बाबूयनानो एकामेका पासत मागुया. आमची जायतीं मागणी आसतलीं जायत्या उमाळ्यांनी आमी मिसा बलिदानांत वांटो घेता. आमची मागणी बापाक उबारुया. घडये आमचे मदले आयच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस कसली कसली संभ्रमणी संभ्रमतात आसतलीं. जायत्या जाणांनी आपणा पासत माग म्हटलां. आमी आमची भाव भयणां लागशिल्लीं कश्टावतात तीं घडये पळयल्यांत. तांकां पेखोवणी तांकां धीर गोठाय फावो करूंक एकामेका पासत आमी मागुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलाय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी चडूशें कर. ही आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट
चलून अरण्यांत गेलो आनी एका रोत्ता झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरोन आशेवून ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा आतां पुरो, म्हजो प्राण काड, म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सोभोवतीं नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली बाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनी एक पावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे गोठायेन 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाल गोड. सगळीं म्हणुया. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतो तो ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोष. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळयान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडची ना. दोल दिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्यांक आकांतांतलो ताका निवारलो. सो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवकांक भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोडटा तो मनीस बागी. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बागवून पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, देवाच्या पवित्र आत्म्यांक दुखेस्त करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिकायेन तुमकां कुणावून दवरल्यांत. सगळी उचांबलाय, राग, क्रोध, चालयो आनी सगळें तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकांताय दयाल आनी काकूळटवंत जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बोगशिलीं, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात.
जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमच्या खातीर दोमदोमीत परमोलाचें देणें आनी येवन कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियात. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Joy sorbes pora, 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 joy sorbes pora. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. Joy sorbes pora, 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 joy sorbes pora. Sorbespor तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुबाबा परमणी जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्वर्गांत थावन देंवलोलो उंडो अशें जेसून म्हटलें देखून जुदेव लोक ताचेर गुणगुणूंक लागलो. ती म्हणटालीं, जुसेचो पूत जेसू तो होच न्हय? ताच्या आवय बापायक आमी वळखता कितें? अशें स्वर्गांत थावन देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूं येत? जेसून तांकां जाप दिवन म्हटलें, तुमचेच मोदें फुतफुतू नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवंत करतलो. तीं सगळीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं. अशें प्रवाद्याच्या बरोवपांनी मेळटा, जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवा थावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरोण्यांत मान्ना केलो आनी तीं मरून गेलीं. पूण हो आसा स्वर्गांत थावन देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांत थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो मोचेंच मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. तीं एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हिंग. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां एलिजाची खबर. एलिजा वावर करून थकलोलो आनी ताचो वावर देवाचे मोहिमेक उबारलेलो तेन्ना लोक ताचेर आड गेल्लो आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो. कितें ताणें केल्लें? खरे देवाक यावेक ताणें पोरगोटलेलो आनी ताचे ओपोजीट आसात बाल आनी ताचे प्रवादी तांकां खरो देव कोण तो दाखयलोलें. आनी हाका लागून जी राणी आसली जी बालाची पोरगोटणी करताली ती ताचो जीव घेवंक सोदताली आनी हो आपलो जीव सांबाळूंक धांवून वेता. आनी आतां ह्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां तो आपलें निराशीपण पोरगोट करता. निराशीपण कित्या पासत? हांव म्हजो जीव सांबाळूंक धांवून आयलां आनी दुसरे सुवातेर त्या तरी एका देवाची खऱ्या देवाची पोरगोटणी करूंक त्या मनशाच्या काळजामनांत तो मोग त्या खऱ्या देवा विशीं पोरगोटूंक उत्पन्न करूंक तो चुकलो देखून. मोगाच्या भाव भयणांनो,
एलिचा आपलो देवा लागीं मागता, म्हाका व्हर. पुरो आनीक नाका, निराशीपणान भरला, कित्याक ज्या कामा पासून तुवें धाडलेलो, जो विस्वास तुवें म्हजेर ठेवलेलो, हांव तो विस्वास सांबाळूंक पावूंक ना. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचो जबाब ताका कितें? उपाशी तो आसा, भुकेन आसा, तानीन आसा, ताका जेवण दिता, गोठाय फावो करता. आनी वाट तो सिनाय दोंगराशी तो वचूंक भायर सरलेलो, होरेब दोंगरार तो वचूंक सोदतालो. जैन पावून तो मोइसेसान शिकयल्ली देख पोतून तांकां उगडास करतलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, गोठाय दिता. चूक जाल्या ताका बोगशिता, धीर गोठायन वाडयता आनी 40 राती चलोन वेता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेसू म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो, हांवूच तो जिवो उंडो. म्हजें मांस खाता, रगत पियेता, तो सासणाक जियेता. मोगाच्या भाव भयणांनो, ताच्या सांगाता आसात जे जुदेव लोक ताका समजनात. आनी हांगा जुदेव म्हणटात ते धर्म पाळपी मनीस, धर्माची शिकवण आसलेले मनीस, आनी आमी म्हणूं येता एक वदान ताचें ऑपोजिशन. आनी ते कितें समजनात. हो आमच्या सांगाता आसलो, आमी ताका वळखता, ताचें कुटूंब आमी वळखता. हो आनी कितें म्हणटा, आमच्या धर्माची वाट लायता. मोगाच्या भाव भयणांनो, ते ताका समजूंक सोदिना. आनी होच समज घेवन जायतीं भाव भयणां आमी म्हणूं येता आजून पासून आसा, तो मनीस तो तुमचो देव कसो जावं येता. आडमासाचो मनीस तो तुमचो देव कसो जावं येता. मोगाच्या भाव भयणांनो, ताचे विशीं प्रवाद्यांनी कळीत केल्लें, प्रवाद्याची शिकवण ताणें दाखोवन दिल्ली, आनी तोच तो जिवो उंडो म्हूण आमकां कळीत जाल्लें, बरोवपांतल्यान, देखींतल्यान, खोडण्यांतल्यान. आनी देखूनच तो म्हणटा, भावार्थ आसा तांणी तें मानून घेवचें, दोळे आसात तें तांणी पळोवचें. आनी देखूनच आयच्या दिसा तो आमकां आपलो मोग भासायता. आनी पूर्ण मोग आमी ताचो करतले जाल्यार कसली आमकां गरज? भावार्थाची गरज. आनी देखूनच तो म्हणटा, हें बाप्पान तुमकां दिलां जाल्यार तुमकां तें मेळटलें. आनी देखूनच तुमी म्हाका वळखूंक पावतले. देखून आमी एकामेकाक होच भावार्थ फावो कर म्हूण मागुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, कित्याक आमच्या मनशांचो समज पळयलां, देखलां, सासपिलां हांव वळखून घेता, खऱ्यांनीच म्हूण मानून घेता. पूण देवाची शिकवण हांव शिकतलो जाल्यार पयले सुवातेर हांवें तें मानून घेवंक जाय. मागीर ताची जाणवाय म्हाका उक्ती जातली. देवाच्या नियाळांत, देवाच्या वावरांत आमची लॉजीक चलना. पूण देवाचो म्हणटा, भावार्थान मुखार यात. आनी ह्याच भावार्थान पावल फुडें मारूंक आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. सगळी उत्सांबोळाय, राग, क्रोध, चाळ्यो आनी सगळे तरेचे खोटेपण सोडून दियात म्हणटा. आनी एकामेकाक बोगसणे दिवन एकामेकाक सांगाता शांतीन मोगान जियात म्हणटा. कित्याक तेंच करूंक आमचो सोमी आयलो. आनी तींच ती देवाची मोगाची उतरां. देखूनच खरो मोग अणभवतलो जेजू आमकां तोच आयच्या दिसा आपलो मोग वांटूंक आमकां रावता. आनी आमकां मोगान विंगयता. मोग शिकून मोगान जियोंक आनी एकामेकाक सांगाता खुशालकायेन वाडोवंक. हीच देवाची येवजण. आनी आयच्या दिसा हाचे सेवा धर्माचो दुसरो भाग म्हणटा तो आमी बोनखोणीत आसल्या पासत मागता. बोनखोण तांकां आडायता, एकामेकाक सांगाता मेळूंक, एकामेकाक सांगाता जियोंक. तीं घोडी आपल्या कोडण्याची शिक्षेक लागून थंय आसात. आनी आमी म्हणटा बोनखोण कित्या पासत? तांचें जिवीत केलां, वायट केलां तें चिंतूंक, नियाळूंक. जायते फावटी आमी एकामेकाचेर गाराणें घालता. हो मनीस असलो, तो मनीस तसलो, कित्याक आमी आयकलां. घोडी कोणी आमकां हे भाशेन दाखयलां, पूण तें सोत गाय आमी नकलो. आयच्या पयल्या वाचपांत एलिजाक आपल्याचें वायट दिसलें, आपल्याक मरण मागलें. पूण देवाचे नदरेन मुखार ताणें आजून वावर करचो आसा, ताका गोठाय तो दिता. देव आमकां बोगशिता
आनीक संदी दिता. आमी जेजूचो पाटलाव कोत्ता जाल्यार आमी आमच्याच भाशेन दिसतल्या मासा रोगतान आसलेल्या मनशाक कित्याक आमी तिकोन करता आनी ताका एके भाशेन आमच्याच मोनाचे बोनकोणीत घालता. मोगाच्या भाव भयणांनो, खरो भावार्थी मनीस दुसऱ्यांक जेजूचो एक दुसरो रूप कसो मानून घेता आनी आयच्या दिसा हेंच करूंक आमकां उरलो. देखूनच तांकां मानून घेवंक आयच्या सुरवातेच्या उतरान दुसरो भाग आमी म्हटला. तांकां मानून घेवंक गरज आसा. तांकां ती दोयाळ आमी तांचे सवें जावंक आमकां उलो केल्लो आसा. कित्याक रागाक राग कातोत्ता अशें न्हय, पूण राग आसा, झगडीं आसात, मोगूच ताचें जबाब जावन आसा. तर हेंच आमी करूंक पावूंक तर एक देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां सगल्यांक मागुया. सगलीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत बांदतान देवाक, सोर पोतवेदार बापा, स्वर्ग आनी प्रितमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भ सांबाळलो, अकबर मारितावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रश्नाक आनी आडकोळीक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण भावार्थ दवरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणीक कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेन्ना एका मनशाक बणकोण फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मासा रोगताची गोठाय घेवन बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून ताणें आपले जिवितान शांतीन समाधान हाडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. बणकोणींत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियरांक ताणें आपली सेवा जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन करून बापाची कृपा आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. मोखळा बापा, आमच्या नांवां आनी आमचे भयणीन आतां सी मागणी उबारल्यात ती आनी आमच्या काळजा मनांत आसलेले अंतरेक आमी तुका भेटयता. तांचे तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल आनी तुजे स्कुर्पेन आमकां बोर.
त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Patenatani kazitia vera, Uria soria para pura dara, Galuya amcekus, Dukanivar, Pamitsuire, Unisoglo sosar, Galuya amcekus, Dukanivar, Pamitsuire, Unisoglo sosar, Galuyam Chaduka Chetebe, Duruyam Chakalza Cheade, Udia Soria Puri, Amisone, Dunya Gali, Vite Tuje Dore, Udia Soria Puri, Amisone, Dunya Gali, Vite Tuje Dore. मोच्या बाबूनानू मोच्यान तुमचें बलिदान सोरपतवेता त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी नी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आगपार मारितावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मोडणांतली आमकां सोडयली आनी मोडणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार होला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका चोय, उत्सर्गी तुका चोय चोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सोगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी मोटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
bawartaco good porgotoja. 소며 지수 수함이 오노가다 아니 가시 레비에다 일레 바우티 도모이 마와네스 아미 तुझे मोरण पुरगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोडजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अकबर मारी देवाचे माये सांगाती बैगून जुजे तिचो पोथी बैगून दोन दुतां सांत जुजेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोगाच्या बाप भयणांनो देव बाप आमचो मोग करता आनी मोगाक लागूनय तो आमकां बक्षिता नवी संदी दिता ह्या वेळार आमीच आमकां बोगसणें दिवन आनी देव जेजूच्या मोगान आमचें जिवीत भरूंक आनी होच मोग एकामेकाक आमी वांटूंक पावूंक देवाची कृपा मागून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तळणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडाराचे जेजू क्रिस्ताच्या न्याक आमी बरवशान त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलूत सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती द्यान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपुल्यान ती सोखली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
Amaro karumichi koshiketna pautuli watsurato sagati tanche jewota chebo somi Jesu somi Jesu watsurato sagati tanche jewota chebo somi Jesu somi Jesu. Chalis di satorosto, uitunrar papaculo, ukito gelo usko, wadir gira sapolo, watsurato sagati, tache jewota chebo, somi Jesu, somi Jesu, watsurato sagati, tache jewota chebo, somi Jesu, somi Jesu. Manaduko soporlo, sorgato rundo devlo, curcito soros lolo, deva papanda lolo, watsurato sagati, tache jewota chebo, somi Jesu, somi Jesu, watsurato sagati, tache jewota chebo, somi Jesu, somi Jesu. प्रार्थना. मोखळ बापा, तुवें संस्कार जाल्लो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारून मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उसवाडांत आमी थिरायेन जेव हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. Amen. मातशें बसुया. आमच्या सातोळ्यांत मिसांची मांडावळ हे परीं
सोमारा दिसा 6:30 वाजताचे मीस पेडा नोमियो युनिट 1 7:30 पेडा नोमियो युनिट 2 मंगळार दिसा 6:30 वाजता पेडा नोमियो युनिट 3 7:30 वाजताचे पेडा उत्तरदोशी युनिट 1 बुधवाराक 6:30 वाजता पेडा उत्तरदोशी युनिट 2 7:30 वाजता पेडा उत्तरदोशी युनिट 3 ब्रेस्ताराक 6:30 वाजता रेप्रोवाडो युनिट 1 7:30 वाजता रेप्रोवाडो युनिट 2 शुक्राराक 6:30 वाजता रेप्रोवाडो युनिट 3 7:30 वाजता म्हयन्याच्या उगडासाक मीस आसा सोनवाराक 6:30 वाजता रेप्रोवाडो युनिट 4 7:30 वाजता म्हयन्याच्या उगडासाक मीस आसा 6 वाजता सांजेच्या मांडावळ करूंक गुन्यांवाडो युनिट 2 आयताराक सकाळच्या 6 वाजता गुन्यांवाडो युनिट 1 7:15 वाजता फातराडे युनिट 1 8:30 वाजता फातराडे युनिट 2 आनी 9:15 वाजता फातराडे युनिट 3 ह्या सोमानाक आमच्या फिरगोचेक दान दिलां बऱ्या देखणारान 5,000 तशेंच आनीक बऱ्या देखणाराक 2,000 तांकां दोगांयकूय देव बापाचो आशिर्वाद आनी आमची दिनवासणी संदेशकारांक फुडल्या आयताराक ऑगस्टाचे 15वेर 11:15 वाजता 10:45 वाजता जमात जातली मोगाच्या बाब भयणांनो तुमी पळयलां जायत आमच्या फिरगोचेंत पारोकियल हावस आसा फिरगोचे जोर भोंवतणी नवे वाज थंय झाडां रोयतात तें काम चालू आसा आनी आमच्या पादिगारान खंय बागेन न्हेसोवन दिवंक आमचे फिरगोचेक ती सोबिताय हाडूंक तो वावरता आनी तुमी आदार दीत आसात ह्या दिसांनी फुलां भेटून आमकां आदार दिला फालां कालेमांव आमचे भयणीन तिका आमचे दिनवास फुडल्या आयताराक जे विभाग हो युनिट मिसाचे मांडावळ करूंक आसात तींच फुडल्या सोनवाराक सकाळीं दुसरें मीस जाल्या उपरांत सफाई करूंक येवचें म्हूण आमची विनंती सोगलीं आमी उबी रावया सर्वीस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा मंदिरांतली आतां कुशलताचा देवा शांती भायर सोडून घरा वेता हालेलुया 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 एकठांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो एका ताऱ्यान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां कुशलकाचा देवा शांती भायर सोडून घरा वेता हालेलुया